बोड्डा मडगांव वाठारात परवानो नाशिल्ल्या एका ऑफिसात बेकायदेशीर परदेशात नोकर भरती दिवपाचे हायस दाखोवन लोकांची फटवणूक जावपाचो प्रकार उक्ताडार येयलो। हे विशीं संयुक्त कारवाई करत ऑफिसातली कागदपत्रां जप्त करून ऑफिस सील केले। गोयच्या लोकांनी सादूर रावचे, अशा घडणुकांक बळी पडचे न्हय अशें आवाहन जायत आसा। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। तुम पळयतात की जायतीशे भुरगीं जे आसात हे भायर वचपाक पळयतात। हे भायर वचपाक जाय म्हणून जी जायती ऑफिसी आसात ही गोंयांत ओपन जाले कडेन आसात। ही गोंयकारांची गोंयची भायल्यान सुद्धा जे आसात हेणी घेवन हांगा भायर धाडपाची ऑफिस ओपन केल्यात आनी ह्या ऑफिसांक खंयची लायसन्स म्हूण ती ना आनी हे इलिगली तांकां धाडटात। पूण आमची गोंयकार जे आसात हे खंय तरी पोटा खातीर भायर वचपाक पळयता कित्याक गोंयांत जर हांगा नोकरी मेळनात आनी नोकरी मेळना जाल्यार ह्या ऑफिसान ते वयतात आनी भायर असले वेकन्सी पळयतात आनी भायर वचपाची करतात। आनी हेजे खातीर कितलीशीं ऑफिस जी आसात ही गोंयांत आसात आनी ही गोंयांत आसतरी खंय तरी फसवणूक जाता आनी मागीर खंय तरी केस जाता आनी हेजे खातीर जे ऑथॉरिटी आसा ही खंय तरी जागी जाता। अशीच करून बोड्डा हांगा एक ऑफिस आसलें आनी हे जे आसा हे भायर धाडपाचें काम करताले या पासपोर्ट करपाचें काम करताले। तर ही जेन्ना त्या ऑफिसांतल्यान खंय तरी एक कंप्लेन गेली ती आमगेली प्रोटेक्टर ऑफ एमिग्रंट म्हण ती POE ही जी गव्हर्मेंटाची ऑथॉरिटी आसा हेंचे फुडें गेली आनी ही बेंगलोर हांगा आसा आनी तांची चार्ज जी आसा ही कर्नाटका आनी गोंयां आसा। हेंची जे ऑफिसर आसात हेणी एक जॉयंट ऑपरेशन केलें आनी तें म्हणलें जाल्यार फातोर्डा पुलीस आनीक जी बेंगलोरची जी ऑथॉरिटी आसा हेणी जॉयंट इन्स्पेक्शन करून एक ऑफिसाचेर रेड मारली आनी ती अनऑथोरायज आसली, तेंचे कडेन खंयचें लायसन्स ना आनी कांयच नासलें। हेचे खातीर तेणी सीजय केले कडेन आसा आनी तें ऑफिस सद्या सील केले कडेन आसा आनी तेणी एक एडवायजरी काडले कडेन आसा आनीक तेणी सांगलां की अशें अनऑथोरायज जे लायसन्स नासतना भायर धाडटात तेंचे कोणे बळी पडची न्हू म्हणून, कित्याक खूब फसवणूक जाता। आनीक मागीर ही जेन्ना कोणी कंप्लेन करतले हे ऑफिसवाले हात वयर काडटा आपणी केलें ना आनी कोणी केले ते वयर आसात, अशें करून इन्सिडेंट जाता। म्हणूनच ह्या हेजेर तेणी सगळी घेतले आनीक ती रेड मारली आनीक तेणी जे ऑफिसर आयिल्ले हेणी सांगले कडेन आसा आनी स्पेशल चड करून गोंयांत कितलीशीं ऑफिस आसात आनी कोणेय जर भायर वचपाक जर त्या ऑफिसांक गेले पयलीं तेंची लायसन्स पळोवचें आनीक तेणी मागीर तेजें हें करचें, तितून वचपाचें हें करचें ना जाल्यार अशें करून तुमी मागीर फटवतले आनी मागीर सगळी जी फॉर्मेलिटी आसा ही मागीर आमकां आनी गोंय पुलिसेक करूंक पडटा। म्हणून तेणी एक गोंयाक एक एडवायजरी सगळ्याक आसा पूण गोंया खातीर स्पेशल तेणी सांगले कडेन आसा की गोंयच्या लोकांनी मात शादूर रावचें आनीक तेणी ही एडवायजरी आसा तेच प्रमाणे तेणी आपल्याली जे कितें काम करपा आसा ते तेणी करचें आनी बरे एजंटा फुडें वचोन हें तेणी हें करून घेवचें म्हूण तेणी सांगले कडेन आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।